प्रेमाच्या उमाळ्यांनी भरून काळजां आमची तुजे थंय उबारून तुका हरसून तुका हरडून गायता एकाच ताळ्या वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा एक कृपे सागोरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा एक कृपे सागोरा त्यागन मोगान जीव आमकां शिकय संसार म्हणल्यार शैतान तुज्या वावरू फावो केलाय तुज्या भुरग्यांक घाल तूं आमचेर भेसाव वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा एक कृपे सागोरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा एक कृपे सागोरा इल्लेशे कश्ट खंत बेजाराय आसता तशेंच आमचो देव त्याच खंती बेजाराच्या पोंडव्यांत लोळोंक सोडिना मोदें संतोषय दिता समाधानय दिता आनी ताका उलो मारता आसतना वयर उबारता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी ह्या मिसाक येता आसतना ते सगळें उडास करून हाडया मागीर आमी दुसरें कांय घेवन येवचें नाका आमची खंत बेजाराय संतोष कितें सक्कण आमी जियेल्या ते ह्या आल्तारीक हाडून येवया देव आमचे तावन दुसरें कांय विशेश वर्तें आशेना तुमी कशें जियेल्यात तें तुमी हाडून आल्तारी मुखार येवचें आनी सम्याक दिवचें आनी म्हणचें देवा म्हज्या हप्त्यांत तुवें म्हाका दिल्ल्या फाटल्या हप्त्यांत म्हजें जिवीत अशें आसलें आयच्या दिसा हांव तुका तें आल्तारीर समर्पिता इतलें आमी करयत गे आयच्या दिसा करयत खंडीत करयत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी ह्या मिसाची सुरवात जाता आसतना आमचो मोग करच्या आमचें रचन केल्ल्या देवाक आमी वळखोवया आनी ताच्या मुखार आमचें जिवीत आसा तशें हाडूंक आमी प्रयत्न करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीं आमेन आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो जर देवान आमकां कशें रचलां त्या रचनेंतावन आमी पयस गेल्या तर आमकां पवित्र जावन रचल्लें नितळ जावन रचल्लें नेणटीं खालतीं जावन रचल्लें त्या देवान आमकां दिल्ल्या ओरिजिनल आयडेंटिटी खऱ्या मुळांतावन खऱ्या रुपांतावन आमी पयस गेल्या तर देवातावन आमी भोगसणें मागया तशेंच ताणें आमकां एकामेकाचो मोग करूंक आपयल्लें जर त्या एकामेकाच्या मोगातावन आमी पयस गेल्या तर ताचें पेल्याचें भोगसणें आमी मागया आमच्या काळजांतावन आमी दूख धरया नितळ अंतस्करणाचें आमी जावया सर्व उणेपण वायट पातक सक्कड आमी सांगाता घेवन देवा लागचें पेल्या लागचें भोगसणें मागून ह्या पवित्रतेंत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमकांच आमी तयार करया आनी सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत म्हगे सदां संपार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता
सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सशनाच्या जिविताक पावो. Sumia kakrutka, Sumia kakrutka, Krista kakrutka, Krista kakrutka, Sumia kakrutka. Sumia kakrutka. Mahima Deva unsagi ani shanti tacha istab samsari. सर्वस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वद्वेदा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका धीन वाजता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. Sumia Jesu Krista बापाच्या एकल्या पुत्रा Sumia देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्या पोचताय आमचे मागे मानून घे त्या पवित्र सांगाते देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता जेसू ख्रिस्ता. Eklos tu pavir, eklos tu Ishwar, eklos tu Parameshwar. Amen, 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 Amen. प्रार्थूया. खणवळ्या बाप्पा तुझ्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल तुझ्या कृपेच्या देण्याने तांकां अधिक अधिक भर भावार्थान भरवशान आनी मोगान तांकां वरबेवंत कर आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां थीर आनी जागृत करून दवर. हे आमी मागता आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रात्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणा. जाणवायच्या पुस्तकांतलें वाचप कित्याक सगळ्याची जतनाय घेतलो तुजे भायर दुसरो कोणूच देव ना. तुवें आनी तिनं न्याय निर्णय करूंक नाय म्हणून दुसऱ्याक खंयच्याच देवा मुखार रुजू करून दाखोवची गरज ना. कित्याक तुजी पदवी तुज्या नितिवंतपणाचें मूळ सगळ्यांचेर तुका आसा तें धनीपणू तुका सगळ्यांची दया करूंक लायता. लोक तुजे सर पदवेदारपण मानून घेना तेन्ना तूं तुजी सकत दाखयताय आनी ताची वळख आसुनी उद्दाटपण दाखयतल्यांक तूं शिक्षा लायताय. पूण सक्तेन तूं भोव वर्तो जाल्यारय मोवाळेन तूं न्हीद करताय आनी व्हड दयाळेन आमचेर अधिकार चलयताय. कित्याक तूं तुजे कुशे प्रमाणे तुजी पदवी दाखोवंक शकताय. असल्या वेव्हारा वरवीं तुवें तुजे पोरजेक शिकयलें
प्रामाणीक मनशांनी दयाळ आसूंक जाय म्हणून तांकां दाखोवन दिलें. पातकाचें प्राजीत करूंक तूं तुज्या भुरग्यांक अवकाश दिताय म्हणून तुवें तांकां भरवसो दिलोय. देवाचें उतर हें. देवाची व्हड उपकार. देवा तुलो बानीक कळवळो, तूं देवा तुलो बानीक कळवळो, तूं देवा तुलो बानीक कळवळो, तुका उलो मारतेल्यांतय दया मायान बरलोलो, म्हज्या मागण्या कांदे सर्वेस्परा, म्हजे कालते विनवणे जाबू दे. तूं देवा तुलो बारीक कळवळो, सर्वेस्परा तुका नमन करून सौराष्ट्रा मुखार सरतेली, तुज्या पांयां पडून तुजें नांव आंकतेली. कित्याक मौनांत आनी मातकार्यां चलयता तो तूं एकलो, वय तूं एकलोच देव. तूं देवा तुलो बानीक कळवळो, तूं सैबा दयाळ आनी काकुळतीचो देव, लांब सोंसणी कायेचो देव, सदां दयाळ आनी विश्वासी तूं. तर म्हाका धडकन पळय म्हजी दया कर. तूं देवा तुलो बानीक कळवळो, तूं देवा तुलो बानीक कळवळो. सांत पावलान रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, आमच्या अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मोन्स आमचे खातीर आपल्या हास्का सुस्कारांनी विनंती करता. आनी आमच्या अंतस्करणाचे गूट जाणा आसा तो देव आत्म्याची कुशी कितें म्हूण जाणा. कित्याक आत्मो देवाच्या कुशीक सरी जावन देवाच्या कांयशा लोकां खातीर देवा लागीं विनंती करता. देवाचें उतार हें. देवाची व्हड उपकार. Servesporace, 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 servesporace. बापा सर्गा संसाराच्या धनिया तुका हांव अर्घां दिता. कित्याक सर्गीच्या रासाचे गूट तुवें लाणा उक्ते केले. Servesporace, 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 servesporace.
सर्वेस्पोर तुमचे सवय असो, तुमचे सवय असो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सोम्या. जेजून तांकां आनी एक ओपार सांगली. सर्गींचे राज्य अशें म्हणयेत, एकल्यान आपल्या शेतांत बरें बी वंपलें, पूण सक्कड न्हिदून आसता तसो दुस्मान आयलो आनी गोवा मदें नेर वंपून गेलो. पालवी फुटोवन कणसां येतना नेरी दिश्टी पडलो. तवळ धनियाचे वावराडे येवन ताचे लागीं म्हणाले, धनिया, तुज्या शेतांत तुवें बरें बी वंपल्लें न्हय, तर तातूंत नेर खंय तावन आयलो. धनियान जाप दिली, एक दुस्मानाचें काम जाय जंय हें, तर आमी वचून तो हुमटून काण रास घालुवे म्हणून वावराड्यांनी ताचे लागीं विचारलें. तो म्हणालो, नाका. नेर बुड्डितना सांगाताच तुमी गोवी हुमटिशात. लुवण पर्यंत दोनीय सांगाता वाडोवंक सोडा. लुवणे वेळार लुवतेल्याक हांव सांगतलों, पयलें नेर एकठांय करा आनी उज्याक लावंक पेंडयो बांदा. उपरांत गोव म्हज्या तुप्यांत भरा. आनी एक ओपार जेजून तांचे मुखार घाली. सर्गींचें राज्य एक मनशान आपल्या शेतांत वंपलेल्या एका सासवा बिया बरी. निजाकी तें बी सर्व बियां पैकी ल्हान, पूण वाडटच सर्व झाडां प्रास तें व्हड जाता आनी रूख जातना अंतराळाची सुकणी येवन ताच्या खांदयांनी घोंटेर बांदतात. जेजून तांकां आनी एक ओपार सांगली. सर्गींचें राज्य एक स्त्रियेन 3 कळश्यो पिठांत भरशिल्ल्या खमीरा बरी. क्रमेण तें पीठ सगळें फुगलें. ह्यो सर्व संगती जेजू ओपारींनी लोकां लागीं उलयलो. ओपारी विणे तांचे लागीं तो उलयनातलो अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मारिफात सांगिल्लें तें. ओपारी वापरून हांव उलयतलों, संवसाराचे स्थापनेतावन गुपीत आसल्ल्यो संगती हांव प्रगट करतलों. तितल्यार लोकांक धाडतच जेजूय आपल्या घरा गेलो. तवळ ताचे शिस्ताचे सरशी येवन, शेतांतल्या नेराची ओपार आमकां सोडोवन सांग म्हणून विचारे लागले. जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो, बरें बी वंपता तो मनशापूत. शेत म्हळ्यार हो संवसार. बरें बी म्हळ्यार राज्याचीं भुरगीं आनी नेर म्हळ्यार सैतानाची पिळगी. नेर वंपलोलो दुस्मान देवसार. लुवण म्हळ्यार संवसाराचो अंत आनी लुवतलेच देवदूत. देखून जशें नेर एकठांय करून उज्यांत लासतात, तशेंच घडतलें संवसाराच्या अंतकाळार. मनशापूत आपल्या दुतांक धाडटलो आनी ते ताच्या राज्यांत पातकाक वडतल्या सक्टांक आनी खोटेपण आदारतल्या सुमेस्तांक एकठांय करतले आनी उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. तवळ नितीवंत आपल्या बापाच्या राज्यांत सुर्या बरी परजळतले. तुमकां कान आसात जाल्यार आयका. देवाचें उतार हें. वाटणी तुका क्रिस्ता. शुभतेच्या उतरा वरवीं बोगसून पातकां आमची. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आयचो वांजेल आयकल्ल्या उपरांत जेजूनच त्या वांजेलाच्या उतरां वयर आमकां समजणी दिल्या. देखून जेजूच्या उतरांच्या की वर्ती समजणी आमकां दुसरी नाका, कित्याक तीच समजणी संपूर्ण तरान ताणें आमकां सोडोवन सांगल्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून हांव चिंतून आसलो आयचो शर्मा हांव कितें दिवंक जाय, कित्याक पवित्र सभेन हिंस वाचपां ह्या आयताराच्या दिसा विंचल्यांत आनी आमकां कितें नियाळ करूंक आपयता. पयलें वाचप आमी जाणवायच्या ग्रंथांत वाचलें. देव सक्कड संगती सांबाळटा, पळयता आनी जर वायट सडा जाल्यार तो एक्शन काण घेता, असली एक इल्लीशी समजणी दिता. उपरांत रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावल म्हणटा, आत्मो तुमी मागोंक सकानांतल्या वेळार तो देवा लागीं उसारतलो, तुमची मागणी उबारतलो. आनी हांगासर वांजेलांत जेजू म्हणटा, नेराची ओपार अंत जातलें, थंयसर कातरतले, लुंवतले आनी पेंडयो बांदून उज्यांत घालतले. ह्या तिनाचोय अर्थ कितें? आयच्या दिसा म्हज्या उरल्या शर्मा बरी सड्ड घडितनांत, पूण हें देवाचें उतर आमच्या 3 मुळाव्या सवालांक जाप दिवन येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमच्या हर एकल्याचें सवाल जावन आसा हें, देव आसा गी
आनी सक्कड वळखतात देव आसा. कसलो देव? सोशणीक काकुळतीन बरलोलो, रागार जावंक सवकास, बरवशान बरसो, सुखी अपराध पातकां बोगसूनसो, सक्कड संवसाराचेर राजवटकी चलोवचो रसन केल्लो देव, तें सक्कड समजतात. ताचे उपरांत येवचे सवाल, जर इतलो बरो देव आमचो जाल्यार ह्या संवसारांत तो वायट कित्याक घडोवंक सोडता? तितलें मात्र न्हय, ह्या बऱ्या देवान हे वायट कित्याक रचलें, ह्या वायटाचें मूळ कितें, आनी आमी कितें करयेत, आमी कितें करयेत? ही 3 सवालां आयच्या वाचपाचो नियाळ करता आसतना आमकां येतात. देखून म्हजे लागीं खंयचीय गडितनांत बदलाक ह्या वाचपांचेर इल्लोसो नियाळ आमी करया. आमचें संवसारीक जिवीत जियेत आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां सबारतरांची सवालां उदेतात. पयले सवाल आमच्या कुडीक संबंद जाल्ले. कित्याक? देवान आमकां खाली आत्मो करून रचूंक ना, देवान आमकां कूड आनी आत्मो दोनी दिवन रचल्यांत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कोण म्हणटा कूड गरजेची न्हय? उडास दवरा. क्रिस्ताच्या ह्या आमच्या सोम्याच्या जाणवाये प्रकार ती रसन जाल्ली. आपल्याच हातांनी देवान आमची कूड रुपीत केल्ली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून आमी कुडी आनी आत्म्या सोवें ह्या संवसारांत आसा. सर्गार आमी कशें आसतले तें आमकां कळीत ना, पूण ह्या संवसारांत देवान आमकां एक कूड दिवन रचलां. देखून आमची सवालां उदयत आसतना आमकां पयले मेळची आमची कूड ह्या दुसरे कुडी. उरल्या मनशां विशयांत आमी चिंता आनी आमी उसारता ती सवालां ही. म्हजी कूड म्हळ्यार कितें? ल्हान आसता, व्हड जाता, प्रायेक पावता, मागीर मिरयो पडटात, मागीर आमी मरता, कुडीचो नाश जाता. म्हजी कूड म्हळ्यार कितें? आनी थोडीं जाणां आमी सवालां विचारता. तरणाटपणार भलायकी बरी आसता, पूण प्राय वेत आसतना पिडा येवंक सुरू जाता. म्हज्या कुडींत कितें मिस्तेर आटापून आसा? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनीक आमच्या मदें सबार जाणां चिंतात, बरें संवसारांत आसतना आमकां देवान कूड दिल्या, भलायकी दिल्या, रावंक घर, जेवंक वकात आनी कितें सक्कड दिलां, पूण मेल्या उपरांत आमच्या कुडीक कितें जाता? आमचो आत्मो कितें जाता? कूड कितें जाता? ही सवालां आमी विचारता. आमची सवालां तितल्याकच रावनात. आमची सवालां आमी कितें जेवचें आनी खावचें ताचे वयरी आसात. आमी कितें वावर करता ताचे वयरी आसात. आमच्या आर्थीक परिस्थितीक संबंद जाल्ली. हांव दुबळो कित्याक? या म्हज्या भोंवतणी आसात ती दुबळीं कित्याक? या ती ग्रेस्त कित्याक? हांवूय वावर करता, तीं वावर करतात, पूण म्हजी आर्थीक परिस्थिती अशीच कित्याक? ही सवालां आमी विचारता. उपरांत आमची सवालां आसात आमच्या कुटुंबाक संबंद जाल्लीं. आमी आमच्या आवय बापायक पळयता, ती कित्याक सदांय झगडटात? या ती कित्याक मोगान रावतात? ती कित्याक इतलो वावर करतात? ती कित्याक म्हजी जतन करतात? म्हजी आवय बापाय म्हजो मोग कित्याक करतात? मस्त सवालां. वाडोवन येता आसतना म्हजी आवय बापाय हांवें सांगिल्लें कित्याक आयकनात? हांवें विचारलें कित्याक दिनात? आनीक थोडी सवालां आमी विचारता. आनी अशें सवालां विचारन आमी लास्टाक पावचें, अखेरीक पावचें आमच्या काळजाक. आनी आमची आत्मीक सवालां आमी विचारता. हें सक्कड व्हरोन चिंतून पळोवन जाल्ल्या उपरांत देव आसा गे? आसल्यार तो खंय आसा? ह्या संवसारांत वायट कित्याक घडटा? आनी आमचो देव कांय करिना गे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी ही सवालां विचारन आमी जापी सोदता. आनी आमकां 2 तरांच्यो जापी मेळटात. पयली जाप जावन आसा संवसारी जाणवाये वयर होंदून आसची. आनी ती जावन आसा ही, देव पवित्र उतर साक्रामेंताची जिणी ती सक्कड कुशीक मनशाच्या समजणे प्रमाणे आमच्या सवालांक आमी जापी सोदता. आनी हांगासर देवाक, पवित्रात्म्याक, जेजूक, साक्रामेंताक सड्ड जागो ना. देखून आमी
संवसाराचें गिन्यान कशें जाणवाय कशी त्याच जाणवाये प्रमाणे आमच्या सवालांक आमी जापी सोदता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आनी हाका बरें निदर्शन जावन आसा आमी पळोवची फिल्मां पिक्चरां. खंयच्याय फिल्मांत तुमी पळयल्ल्या पैकी थंयसर मोगाच्या वाटेन बोगसाण्याच्या वाटेन झगडें मारफार नासतना जैत वेल्लें तुमी पळयलां गे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देव नाका आमच्या संवसारी जाणवाये प्रमाणे आमच्या सवालांक आमी जापी सोदता आनी तांतू कशें थंयसर परिस्थिती आसा तेच इक्वल मेजर त्याच परिस्थितीक होंदवून आमी आमच्यो जापी दिता. जर वायट आसा जाल्यार वायटानच ताका मारी जाय. म्हणजे जावंक पुरो फिल्मांत एक हिरो येता कातरता बेंटा नाश करता सकड सारकें जालें. पूण आमकां कळीत आसा आमच्या वैयक्तीक जिवनांत अशें जावंक साध्य ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर आमी विचारच्या सवालांक आनी आमच्या जिविताच्या परिस्थितींक कांय एक जाप नांगी आनी आयची वाचपां असल्या परिस्थितींक एक जाप दितात. तुमचो भावार्थ सर्व संगती जाणा आसच्या सर्व संगतींचेर अधिकार आसच्या देवाचेर दवरा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सान पाऊल तिमोथीक बरोवन सांगता हांव मासेदोनियाक भायर सर वेतलो तेन्ना तुवें एफेसांतच रावा जाय म्हूण हांवें तुका बोळ केल्लें प्रेशर घाल्लें फोर्स केल्लें. थंयच्या थोड्या जाणांनी सूख शिकोवन शिकयनाशें आडावंक तशेंच पुराणांक आनी ताळमूळ नातलेल्या वंशावळीक तांणी लक्ष दिनाशें तांकां सत्राय सांगूंक हांवें तुका फरमायल्लें. आमच्या समस्यांक जापी एकच आमी आमच्या कुटुंबान म्हणटा आमच्या मालगाड्यांनी कांय केलां. या आमचें पुराण आमची संवसारी जाणवाय हांगासर पुराण म्हळ्यार उरल्या धर्मांचो ग्रंथ न्हय बदलाक आमच्या वंश पारंपर्यतावन देवोन आयिल्ली जाणवाय ताचे वयर आमी चड विश्वास दवरता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जिवितांत थोड्यो गणितां तुमी उडास करा ते तशें कित्याक ताका तुमकां इमिडिएट जाप मेळटा. पयलें तावन देवोन आयिल्ली जाप. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुमी तसल्या जाणवायेक वचनाकात बदलाक कित्याक तांचे वरवीं तर्कां उपजातात. यू विल एंड अप इन आर्ग्युमेंट्स. ती उपकारानांत देवाचें काम शेवटाक पावोवंक ती उपकारानांत भावार्था वरवीं मात्र तें साध्य. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून भावार्था वरवीं आमच्या जिविताची सवालां आमी फूड करूंक आसात आनी भावार्था वरवीं आमच्या जिविताची सवालां फूड करतना आमकां देवाची वळख हे परी मेळटा. पयले सुवातेर आमचो देव वायट करिना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हे समजूंक मस्त कश्ट. तर आमच्या जिवितांत कश्ट कित्याक वायट कित्याक येता. आमचो देव वायट करिना तर आमच्या जिवितांत वायट कित्याक येता. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता देव वायटाचें मूळ न्हय देव ताळण्याचें मूळ न्हय देव पातकाचें मूळ न्हय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जाकोबाचें पत्र अध्याय 1 वोळ 13 आनी 17. जाकोबाचें पत्र अध्याय 1 वोळ 13 आनी 17. कोणी मनशान आपणाक ताळणी आयलेल्या वेळार देव म्हाका ताळणेंत घालता म्हूण म्हणनाये. कित्याक देवाक वायटाची ताळणी येना आनी तो कोणाकच ताळणी आडिना. देव म्हाका ताळणेंत घालता म्हूण कोणेंच म्हणनाये कित्याक देवाक वायटाची ताळणी येना आनी तो कोणाकच ताळणी हाडिना. उपरांत 17वी वळ आमकां हे परी म्हणटा हर एक उत्तम दान आनी हर एक संपूर्ण देणे सर्गीतावन येता. हर एक उत्तम दान आनी हर एक संपूर्ण देणे सर्गीतावन येता. सगळ्या उजवाडाचें मूळ कारण जावन आसल्या बापातावन तें देवोन येता. त्या बापा थंय बदलावण ना बदलावणेची सावळी लेगून ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मुगाच्या भाव भयणीनो जर आमचो देव इतलो बरो तर आमच्या संवसारांत वायट कित्याक. हे नेराचें बी कोणें वंपलें तें आमी समजूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड.
हालेलुया Hallelujah. आमचो आनी एक अनुभव असो आसा बापाय मस्त भाग्यवंत मस्त देवत मागण्याक वेतात रितीरेक वेतात कुमगार आराधन सक्कड करतात भुरगीं सडावत भुरगीं तांची बरींच आसतात पूण एकलो पूत या एकली धूव तांची मोत फिरवता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हांगासर रितीरेक आयिल्ल्या वेळार ती हांव बापाय दुकान गळोवन म्हणटात फादर म्हजी सक्कड भुरगीं बरीं आसात सक्कड सेटलमेंट जालां काजर जाल्यांत तांचें लायफ ताणें सेटल केलां बऱ्या वावरार आसात मागण्याक वेतात मिसाक वेतात कुमसार जातात दान धर्म करतात तांचें जिवीत कशें आमी आमच्या भुरग्यांनी आसूंक जाय म्हूण आशिल्लें तेच परी आसा पूण म्हजो एकलो पूत पूण म्हजी एकली धूव मुखाच्या भाव भयणीनो सगळें कुटुंबाचें शेतच बरें आसा कुटुंबांत बरें बीन्स वंपलां तर एकलो कसो नेराचें बीन जालो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. मुखाच्या भाव भयणीनो नेराचें बी आमी गोवाचें बी जावन बदलूंक जाता गी ना कांय बेवाचो रूख पणसाचो रूख करूंक जाता गी जायना तर आतां कितें करचें थंयसर तें वंपून जालां बरें बी वंपून जालां नेराचें बी किरलालां आतां नेराचें बी बदलूंक जाता गे जायना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. वायट आसलें आमचे वरवीं बदलूंक जायना तशें म्हळ्यार आमी वायट काण उडोवचें गी त्याच वेळार नाश करचें गी जेजूचीं उतरां समजोण्याचीं जर तुमी आनी हांव आमच्या जाणवया प्रमाणें तें हुमटूंक वेता नाश करूंक वेता तर वायट सांगाता आमी बरें नाश करूंक वेता देखून जेजून दिल्ली जाणवयाचीं उतरां तें तशेंच आसूं दी वाडोवन दी जेन्ना फावो ती घडी येतली त्या वेळार हांव म्हज्या कामाच्यांक देवदूतांक सांगतलो तुमी नेराचीं बियां या तें थंड सक्कड तुमी वट्टू करा आनी पेंडयो बांदून उज्यांत घाला पूण बरो गोव हांव म्हज्या तुप्यांनी भरतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. मुखाच्या भाव मेळिनो आमी कोणाय एकल्याक वायट ताचे थंय पळोवन ताका त्याच वेळार बदलूंक जायना बदलाक आमी पवित्र पुस्तकाची समजणी जोडूंक जाय बरें कांय बेवाचो रूख केदींच आमी पणसाचो रूख जावन बदलूंक जायना पूण आमकां मनशांक देवान रुखा बरी रचूंक ना स्वतंत्र जावन रचलां प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. देवान आमकां आमचेंच स्वतंत्र दिलां देखून मनशांक हर एकल्याक विंचवण करयेत नेर आसलें गोव जावन बदलोवचें ना पूण वायट मनीस आसल्याक बरो जावन बदलायत प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. ताणें तो वायटच जावन उरलो तर ताका उज्यांत आसतलें जर तो आपणाचें जिवीत बदलिता मोगाच्या भाव भयणीनो ताचे थावनी गोवाची ती कणां येवंक शकतली प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. मोगाच्या भाव भयणीनो देखून आमच्या ह्या उतरांचेर नियाळ करता आसतना आमी पयलें आयच्या जाणवयाच्या ग्रंथांतलें उतर आमी समजोवया बुक ऑफ विजडम जाणवयाचो ग्रंथ अध्याय 12 वोळ 13 आमकां हे परीस सांगता कित्याक सगळ्यांची जतनाय घेतलो तुजे भायर दुसरो कोणूच देव ना तुवें अनितीन न्याय निर्णय करूंक नाय म्हूण दुसऱ्या खंयच्याय देवा मुखार रुजू करून दाखोवची गरज ना प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. मोगाच्या भाव भयणीनो देव हर एकल्यांची जतन करता पावस बऱ्यांचेरय पडटा वायट मनशांचेरय पडटा देव तांचें नास आशेना प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. तशें जाल्यार कोण सक्कड वायट करतात ते संतोशान जियेतात कोण सक्कड पवित्रपणाचें जिवीत जिवंक आशेतात संतोशान जिवंक जायना म्हणजे तांकां एक ना जाल्यार एक उपाद्र आसतात ताणें उपास करीत जाय मागणें करीत जाय दोंडवणी करीत जाय संवसार कितें खुशालकाय म्हणटा संतोश म्हणटा ते सक्कड सांडीत जाय आनी कोण वायट करतात
ते बरें एन्जॉयमेंट करन सुवेतात आयचें उतर आमकां हे परी सांगता 16वी ओळ आमकां हे परी म्हणटा कित्याक तुजी पदवी तुज्या नितीवंतपणाचें मूळ सगळ्यांचेर तुका आसा तें धनीपण तुका सगळ्यांची दया करूंक लायता कोण एकलो वायट करता आनी ताची समृद्धी जाता जाल्यार आमी म्हणटा देवान ताची दोरी मस्त लांब सोडल्या देवान दोरी लांब कित्याक सोडल्या कित्याक म्हळ्यार आमचो देव काकुळतेचो सागोर हर एक दीस तो व्यक्ती आपणा थंय पाटी येतलो म्हूण राखोन आसता इतल्यारच मुग्धाना देव काकुळतेचो सागोर वय पूण जिणी बदलूंच्या खातीर कितेंय करूंक तो तयार जाता लोक तुजें सर्व पदवेदारपण मानून घेना तेन्ना तूं तुजी सकत दाखयताय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. लोक तुजें सर्व पदवेदारपण मानून घेना तेन्ना तूं तुजी सकत दाखयताय आनी ताची वळख आसूनय उद्धटपण दाखयतल्यांक तूं शिक्षा लायताय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. बरें उरल्या धर्मांचे तांकां देवाची वळख ना या तांची वळख दुसरीच आसा समजुणी दुसरीच आसा तांकां एक्सक्यूज करिये तांची वळख मेळटा म्हणशेर आमच्याच क्रिस्ती भावार्थ्यांक देवाची वळख आशिल्ल्यांक तांणी वायट वाटांनी वेतना देव तांकां कित्याक कांयच करिना मगच्या भावा भयणीनो देवाचें उतर आमकां सांगता ताची वळख आसूनय उडी मारल्यार तूं शिक्षा लायताय सारक्या वाटेक तूं हाडताय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. देखूनच आमच्या घराण्यांनी सांगतात बरें उडी मारलें पुरो आनीक पुणी जिवीत बरें कर प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. देव तुका सोडटलो पूण एक दीस अरण दितलो म्हणटात न्ही आमच्या म्हालगड्यांचीं उतरां कित्याक देवाची खरी वळख आसल्यार आमकां जाय जाल्ले बरी जिवंक जायना ताणें दाखयल्ल्या वाटांनी आमी चलोवंक जाय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. तर आमी आयच्या दिसा कितें करचें मुगोच्या भाव भयणीनो आमकां हर एकल्याच्या जिवितांत हो अनुभव आसा कोणेय हांगासर आशिल्ल्यांनी या हो शर्मा आयकतल्यांनी अशें सांगूंक जायना म्हज्या फॅमिलींत सगळें फस्ट क्लास आसा सकड बरें आसा शांत आसा थंयसर कांय पुणी समस्ये आसतातच कित्याक आमी ह्या संवसारांत जियेता आनी ह्या संवसाराचो अधिपती दुसरोच आसा न्ही प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. आमी वाचता जुवांचें पयलें पत्र अध्याय 5 जुवांचें पयलें पत्र अध्याय 5 वळ 19 chapter 5 of the book of letter of John verse 19 सगळो संवसारच सैतानाचे पदवेकाल आसा तरी आमी देवाचे म्हूण आमी जाणाव सगळो संवसार सैतानाच्या पदवेकाल आसा तरी आमी देवाचे म्हूण आमी जाणाव प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. म्हज्या भाव भयणीनो आमी देवाचे म्हूण आमी जाणाव देखून संवसाराचो अधिपती देवसार जाल्यार आमी देवाचे म्हूण जाणा आसाव हे जावन दी आमच्या जिवितांत बरोवसो दिवचें उतर प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. आयच्या दिसा आमी वांजलांत उतरां आयकलीं सर्गींचें राज्य म्हळ्यार त्या शेता बरी म्हणयेत थंयसर बरे सकड संगती येतात उपरांत आमी त्याच अध्यायांतलीं मुखलीं उतरां वाचून गेल्यार आमकां समजुणी मेळटा सर्गींचें राज्य म्हळ्यार मोतयां सोदून वेतल्या एका सावकारा बरी तो सकड तो विकता आनी तें मोती घेवंक प्रयत्न करता पीठ पुगोक दवरल्ल्या कडेन गल्ल्या खमीरा बरी मस्त घालिनात इल्लेशी घालतात पूण उपरांत सगळें पीठ फुगता मोगच्या भाव भयणीनो जर आमकां देवाची जाणवाय आमच्या जिवितांत आसा आमचें उरलें सकड सारकें जाता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. देखून आयच्या दिसाचो ह्या वाचपाचो संदेश निमाणे आमकां मेळचो होस तुमच्या जिवितांत भावार्थ देवाचेर आसूं दी आनी हाचो प्रभाव
तुमच्या जिविताच्या हर एका संगतीने पडतलो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. म्हजो पूत या म्हजी धूव केदाळा बरी जातली. तुमचो भावार्थ पारखून पळया. म्हज्या वावरांत म्हाका केदाळा सुफळता मेळटली. तुमचो भावार्थ पारखून पळया. जर सासवाच्या कणांत इतलो भावार्थ नातल्यार म्हज्या भाव भयणीनो कांयच बदलावण घडची ना. देवाचेर तुमचो विश्वास दवरा. सक्कड संगतीचेर अधिकार आसचो आमचो सोमी. सक्कड संगती ताच्या रक्तान नितळ केल्लो आमचो सोमी. कितें सक्कड बदलावण जाय जाय तें तो करूंक शकता. कित्याक गोवांचें बी जावन ताणें आमकां ह्या संवसारांत आमच्या ह्या संवसारी शेतान ताणें आमकां लायलां आनी ताणें लुवतानाय आमचे तावन गोवंस मेळोवन दी. आमच्या जिवितांत कितें सगळें डिस्टर्बन्स आसा, कितें सकड अडकळ्यो आसात, ते सकड आमी ह्या काणिकेच्या वेळार देवाक भेटोवन दिवया. काणीक घालता आसतना तुमचे दुडू या पयशे मात्र न्हय, बदलाक तुमचें जिविती समर्पया. जेजू आमच्या सोम्या संगी जमल्या तुझे लागी मानून घे ओपून घे किरकोळ आमची ही काणी स्वीकार कर मोगल बापा आमकां सर्पितांव तुका मुल्या वायडा सवे घे तूं आमकां धर आमचें जिवीत मोगान तुज्या स्वीकार कर मोगल बापा आमकां सर्पितांव तुका मुल्या वायडा सवे घे तूं आमकां धर आमचें जिवीत मोगान तुज्या तुझेच देणे जाऊन आसा तुझे आशे तुझे कुशे काल सावन राखून आसा तन आमचे समर्पिता आयच्या दिसा जीवन हित पावन कर कृपा तुझी वो आमचे स्वीकार कर मोगल बापा आमकां सर्पिता तुका मुंड्या वायडा सवे घे तूं आमकां धर आमचें जिवीत मोगान तुज्या स्वीकार कर मोगल बापा आमकां सर्पितांव तुका मुंड्या वायडा सवे घे तूं आमकां धर आमचें जिवीत मोगान तुज्या म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांत आनी महिमेक आमच्या आख्या पवित्र सभेच्या देवा सर्वोदय मानून घेवं. सर्वेस्परा आदी मगा वेगवेगळ्यो बलियो तुका भेटोवंक तुज्या परचेक तुवें फरमायलें. त्यो सगळ्यो आतां संपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें संपूर्ण एक पावयल्यो. तोच जेजूचो यज्ञ
आज आमी तुका भक्तीन वोपता तो दयेन तो मानून घे आनी जशें पुर्वी आबेलाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालोय तशेंच आतां आमची जण एकल्यान केल्ली भेटवणी पवित्र कर आनी ती समेस्तांचे सडवणेक फायद्याची जावं दी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं आमची काळजां उबारुया आमीन. सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आपल्या पास्काच्या गुटा वरवीं अजापांचें अजाप ताणें केलें पातकांतली आनी मरणांतली सोडून आमकां हो वर्तो मान फावो केलो. विंसून काडलेली कुळी याजकी राजकूळ पवित्र राष्ट्र आनी तुजी खाशा परजा आमी जावंक पावल्या. सर्व थंय आतां आमी तुजीं कर्तृत्वां प्रगट करता कित्याक काळोखांतली भायर काडून तुज्या विचित्र उजवाडान तुवें आमकां आपयल्याय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान खून सर्गी तुका जय खून सर्गी तुका जय खून सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय जय खून सर्गी तुका जय खून सर्गी तुका जय खून सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा कित्याक तुजें तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रात्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपणूप जाता. उदेंती तावन अस्तम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशा परजा तूं जमयता जाय. देखून बापा खालतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्रात्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका अधीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी साशणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थसो घोट परगटुया. सहारे पुनर्जीवनपणावर तुवें आमकां सोडलाय सोमिया. संसाराच्या सडवंदारा आमची सडवण करचे क्रिस्ताचे जय. बापा, आमच्या सडवणे पासो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो ताच्या आनंदभरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सरकार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिजेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें साश्णीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाच्या माये भोव भाग्यवंत ओंकार मरयेच्या भाग्यवंत सुजेतीच्या पतीच्या तुज्या भाग्यवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवान बापाच्या आनी लुवीस पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्यां आनी मणयारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुज्या इश्टगातींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या रासांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून साश्नाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणेन शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. बापा सर्गीच्या तुझे नाव पविसा तुझे रावसे तुझी खुशी सर्गा जाता तशी संसारांत आसा. दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्यांक बक्षिता तशे आमची पातकां भोगो आनी आमकां ताळ्ळे पडोवंक दिवनाका. सरतरांचे बांदपास पयस वेच्या खातीर आमी मागया. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी
सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोणदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान नतरकेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक रसवडकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना ससनाच्या ससना ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव संक वता ती म्हजी जडती आनी ख्यास्त ताडीन आसा पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकेन वखात दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सर्व सुभागी. म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत म्हाका सासणाच्या जिविताक सांबाळ. आमेन. आपल्या विजमितांचो तो आमकां उगडास करता. सर्वेस्पर माया मोगाचो आनी काकुळतीन भरलेलो आपली भक्ती करतल्यांक तो जेवंक खावंक दिता. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगाची दिश्ट घाल. सर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय तर आदलें पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें नवें जिवीत धरूंक आमकां करपा दी. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपले आशिर्वाद घालूं. वसनेयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वडुकार. तुझी गाथा उपकारांसर तुझ्या दिता. वाटेन तुझे सोलो मोगान तुझ्या रावो संदेश तुझो गाजो आधार मागता. वाटेन तुझे सोलो मोगान
सोम्या कुर्ते कष्टा दुखान तुजेर पातयत मोकार सरता उर्बे जियो मोगान सदा नितीन प्रेसार तेरा सत्ते औरून सदा तुझे पासून समर्पित जीवन सोम्या मी वेता ईट तुझी गाता उपकारांच तुझ्या वर्गानिता वाटेन तुझे सोडून मोगान तुझ्या रावून संदेश तुझो गाजो आधार मागता वाटेन तुझे सोडून मोगान तुझ्या रावून संदेश तुझो गाजो आधार मागता मोगान पुत्रा सोवे अमक्वार मरे आशीर्वाद देवांका भगवान कृपेची कृपे निवारण आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.